बहुमोगाच्यानो आज आयताराचो दीस आमी देवाच्या हाजरपणांत आरंभ करया. देवाक आमी अर्घ आनी होगलाप दिवया. आमचें जिवीतच समयाच्या दिसा समयाच्या हातान समर्पण दिवन गावया. अर्घां दितलो हांव अर्घां दितलो. अर्घां दितलो समया अर्घां दितलो सगळी म्हजी जिणी तुका समर्पितलो. अर्घां दितलो समया अर्घां दितलो सगळी म्हजी जिणी तुका समर्पितलो. देवाक अर्घां दिवंक जायतीं कारणां आसात. जनन दिवस आचरचो उडास करया. इवेट जॉन फेर्नांडीस मारगांव गोवा, विल्मा फेर्नांडीस, शारन ॲग्नेस सल्डाना, लेविशा लिओना रोड्रिगस मीरा रोड, फ्रांसिस सल्डाना उर्वा, ज्योती शार्लेट डायस दुबई, दीपक फेर्नांडीस एंजलोरू, जुआना सिक्वेरा मँगलोरू, रोजलिन ताकोडे. तुमकां बागी जनन दिवसाचे शुभाशय आमी पाठयता. देवाची आशिर्वादां आमी मागता. तशेंच जिवितांत देवाची आशिर्वादां अजापां विजमितां अनुभव केल्ल्यान देवाक अर्घ आनी होगलाप दिला. लाविना फेर्नांडीस अंधेरी, जॉयस रस्किना बोंदेल, पास्कल जे डायस, लीना आल्फ्रेड मार्टिस बँगलोर, अनिल डिसिल्वा आनी कुटुंब फेरार, उर्बन आनी वायलेट डिसोजा सुरतकाल, लेतिसिया डिसोजा मुल्की, जेसिंता फेर्नांडीस मुंबई, बेनरॉय रेशमा डिसोजा कुर्ला, लॉरेन्स पिंटो काबातार, रोजी राना मुल्की. सांगातास जनन दिवस आचरतना देवाक अर्घ आनी होगलाप दिता. लेतिसिया सल्डाना चेन्नय. आपल्या त्या वसत मागोवंक उलो दिता किंग्सली माचाडो सागर. तशेंच सबार जण कोविड-19 वरी कश्ट जाता तांचे पासत आमी मागया. आयक आमचे मागणे सोमया देवा उदार स्तोली म्हाका आयच्या दिसा. देवादीन रेमंड सिक्वेरा, लॉरेन्स मॅगदलीन पिंटो, मायकल आनी पास्कल फेर्नांडीस, सांतान आनी ॲलिस डिसोजा, बर्नर्ड डिसोजा, फेलिक्स फेर्नांडीस, बेल्चार सिक्वेरा अंधेरी. देवादीन लॅडविन ॲलिस डिसोजा ताने दुसऱ्या वर्साचो मरणाचो वार्षिक दिवस. देवादीन लॉरेन डिसिल्वा ब्रह्मावर पहिल्या वर्साचो मरणाचो वार्षिक दिवस. देवादीन अँटनी डिसोजा नाला सोपारा. देवादीन जॉन फेर्नांडीस मुल्की. देवादीन लिल्ली सॉरेस खटपाडी. देवादीन जॉन बी आनी मोंतिना सँगतीस दोंबिवली. देवादीन लवीन सिक्वेरा गोवा. देवादीन नतलीन गोडिनो. देवादीन डेनिस रेगो मँगलोर. देवादीन क्रिस्टिन पिंटो वालेन्सिया. देवादीन जोसेफ पिंटो दुबय. देवादीन जो लस्रादो सांताक्रूज. कुटुंबान सरलेल्या उडास करता. विल्सन डिसोजा काणजार दुबय. देवादीन जेरोम फेर्नांडीस बेल्डोर. देवादीन मायकल आनी सेव्हरीन फेर्नांडीस मारोल. देवादीन डॉक्टर ऑस्टेस ह्युबर्ट पायस मीरा रोड. देवादीन फिलोमिना ओलिवेरा इस्रायल. देवादीन लुईस ओलिवेरा पीटर ओलिवेरा इस्रायल. देवादीन फिलोमिना ओलिवेरा पाडील. देवादीन इग्नेशियस मास्करेनस जप्पू. देवादीन फ्लोरिन डिसोजा सोमारपेट. देवादीन आल्बर्ट मेंडोन्सा शंकरपुरा. देवादीन मार्क मेंडोन्सा बँगलोर पुलगत्रींतल्या आत्म्याचो उडास करता. सिल्विया डिकोस्टा पुलगत्रींतल्या आत्म्याचो उडास करता. शांती नोरोन्ना कुवेट. देवादीन तेरेसा वाज निड्डोडी. देवादीन थॉमस डिसोजा जुहू मंगलवाडी. देवादीन एल्विस पास्कल आनी एलिझा मोंतेरो उद्यावर. देवादीन ग्रेसियन लोबो बँगलोर. देवादीन विक्टर लोबो बँगलोर. देवादीन जॉन लॅन्सी लिओ लोबो बेळवाय. देवादीन आयरीन अलेक्स अँटनी घाटकोपर. देवादीन विलियम पिंटो खार. देवादीन स्टेला डिसोजा मुंबई. देवादीन जॉन बी सँगतीस दोंबिवली. सरलेला समेस्त बसो सांगाता मेळोन आमी मागया. सासणाचो विशय दी तांकां येसमिया निरंतर प्रकाश तांचेर फंगो दी समाधानेन ते विशय घेवन दीत. आमीन. दैवी कोलारेत्री मंदिराक तुमी धाडलेली मिसाची तेसावा हांगासर आमी स जाण याजक आसा तितले मात्र आमी त्या मिसाच्या बलिदाना वेळार भेटयता. उरलेली सगळीं मिसांवाक आनी जे पाद्रापांक मिसांची तेसां मेळना थंयसर दांडिता थंयसर याजक त्या मिसाच्या तेसां फसत भक्तीपणी मिसाचें बलिदान भेटयतात. प्रवेश गीत आमी घडया. सुमयाक दिनवासी कांत 827 पेज 27.
संत बापाया मंदिरात जमल्या स्तुती तुझी करू कांगा आम्ही जमल्या प्रणाम करू उपकार आठवून भेटयता वर्गा बलिदान जय जय बापा जय जय तुका जय जय तुका जेजू क्रिस्ता जय जय तुका पवित्र आत्म्या जय जय तुका त्रिएक देवा जय जय बापा जय जय तुका जय जय तुका जेजू क्रिस्ता जय जय तुका पवित्र आत्म्या जय जय तुका त्रिएक देवा स्नानान बापा नवे जिवीत दिले क्रिस्ताया जगपणान भागीदारां केली आमकां मोडून तुका सागली लालेन मागता तुझे बेसान जय जय बापा जय जय तुका जेजू क्रिस्ता जय जय तुका पवित्र आत्म्या जय जय तुका त्रिएक देवा जय जय बापा जय जय तुका जेजू क्रिस्ता जय जय तुका पवित्र आत्म्या जय जय तुका त्रिएक देवा बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या पुनर्जीवन जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवा बापाचो मोग तसेच पवित्र आत्म्याचो अभिषेक तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो भोव मोगाचे न्हू आमच्या जिवितांत आमी कितें जाता त्या आमच्या विणसवणेचेर होंदून आसा पवित्र पुस्तक आमकां म्हणटा आमी विणसवण करी जाय जिविता आनी मरणा मदें आमी विणसवण करी जाय उदाक आनी उज्या मदें आमी विणसवण करी जाय सर्गा आनी खर्गा मदें सासणीक जिवीत आनी सासणीक ख्यास्तीच्या मदें ह्या संवसारांत आसतनाच आमी विणसवण करी जाय बऱ्या फडाराचो यशस्वी बेसाचो कुटुंबा जिविताचो आ रिलिजियस बेसाचो आमी विणसवण करी जाय संवसारांत समाजींत एक यशस्वी जिवीत जिवंक वर्त्या फुडारान भरलेलें जिवीत जिवंक सगळ्यां फायद्या पडचें तसलें जिवीत जिवंक वा नासाक व्हरचें तसलें जिवीत आमी मिसाच्या बलिदानांत वांटो घेवचो सोम्या लागीं सरोंक सोम्याक लागीं सरता आसतना आमी सोम्या लागीं हीच कृपा मागया आमच्या जिवितांत खऱ्या बऱ्या आमकां सासणीक जिवीत दितल्या संगतींतय आमी आकर्शीत जावं आनी आमी तसल्याच संगतींक आमी आमच्या जिवितांत विंचूंक आनी विंचल्या उपरांत त्या जिविताक अखेर पर्यंत समर्पीत जावं तर हे मिसाचें बलिदान भेटयता आसतना एक घडीभर आमी दोळे धांपया आमी उडास करया कोणा पासत आमी मागोवंक फावो ह्या दिसांनी अफगानिस्तानांत विशेश अशांती आसा थंयच्या लोकां खातीर मागया आनी त्या अशांती मदें सांपडलेल्या आमच्या क्रिस्तांव भाव भयणी पासत थंयसर वावरतल्या आमच्या रिलिजियसां पासत ह्या जाग तशें सिस्टरां पासत आमी मागया आनी सगळ्या संवसारार कोविड-19 ह्या पिडे वरवीं कश्ट जातल्या पासत आनी हर तराचे कस संकस आसतल्या पासत आमी मागया पवित्रपणी ह्या मिसाच्या बलिदानांत वांटो घेवच्याक आमची पातकां आमची अस्कत काय आमी वळखून घेवया आनी सांगाता म्हणया हांव पातकी सर पदवेदार देवा आनी तुमकां भवा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता मनान चिंतून तोंडान उसारून वायट आधारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यां हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो भोड अपराध ह्या पासत भगवन सदांच अवकार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक तुमकां भवा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं
विनाती करात म्हूण प्रार्थन मागता. सर पुदेदार देव बाप आमची खाकूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक फावो. Amen. Sumia kakulka, Sumia kakulka, Krista kakulka, Krista kakulka, Sumia kakulka, Sumia kakulka. Mahima, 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 Mahima Deva usargi आणि शांती ताच्या इष्टा संसारी. सर्वेस्वरा देवा सर्गीच्या राया सर्ववेदार देवा बापा. आम्ही तुका नमस्कार करता, आम्ही तुका दिन वाचता. तुझ्या तोर वैभवापासून आम्ही तुका वाकणता. सोमिया जेजू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता. सोमिया देवा देवाचे शेळिये, तू संसाराचे पाप काढताय आमची काकूत कर. तू बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचे मागणे मानवून घे. कित्याक पवित्रात्म्या सांगाती देवा बापाचे महिमे. जेजू ख्रिस्ता एकलोच तू पवित्र, एकलोच तू ईश्वर, एकलोच तू परमेश्वर. आमेन, आमेन, आमेन. प्रार्थोया. देवा आमच्या बापा, तुझ्या भुरग्यांक तूं एका मोनाची आनी एका काळजाची तूं करताय. जे तूं फरमायताय तसो मोग करूं आनी जे कितें तूं आमकां बसयताय ताची आशा धरूंक भोळेपणान आमकां फावो कर. आनी ह्या अतेर संवसारांत सर्गींच्या सदां बाळतेल्या सुखाचेर आमी आकर्शीत जावंक आनी सासणाच्या वस्तूंक ची आमी विसवण करूंक आमची काळजां समर्पीत कर. हे आमी मागता आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं, जो खरो देव तुज्या सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी रासवड चलयता सासणाच्या सासना. आमेन. जोशुआच्या पुस्तकांतलें वाचप. जोशुआन शिकेमांत इस्रायलाच्या सर कुळयांक जमो केल्यो. उपरांत ताणें इस्रायलाच्या मलगड्यांक, फुडाऱ्यांक, न्यायकर्त्यांक आनी अधिकाऱ्यांक आपयले आनी ते सगळे देवा मुखार हाजीर जाले. तेन्ना जोशुआन सगळ्या लोकांक म्हळें, सर्वेस्परू इस्रायल असो देव अशें सांगता, पुरातन काळार तुमचे पुर्वज न्हंयचे पलतडी वस्ती करून आसले आनी ते परक्या देवांची सेवा करताले. पूण तुमी सर्वेस्पराची सेवा करिनात जाल्यार कोणाची सेवा करूंक तुमी खुशी व्हरतात म्हूण आज निर्धार करा. तुमच्या पुर्वजांनी न्हंयचे पलतडी सेवा केल्ल्या देवांची वा तुमी आतां वस्ती करतात त्या देशाच्या आमोरितांच्या देवाची. म्हजे आनी म्हज्या घराण्या विशयेन सांगचें तर आमी सर्वेस्पराची सेवा करतले. लोकान जाप दिली,
सर्वेस्पराक सांडूंक आनी हेर देवांची सेवा करूंक आमकां बिलकूल मोन ना. कित्याक सर्वेस्परा आमच्या देवानच आमकां आनी आमच्या पुर्वजांक इजिप्ताच्या गुलामपणाच्या घरांतलीं भायर हाडिल्लीं आनी ताणेंच आमच्या दोळ्या मुखार व्हड जापां केल्लीं. आमी गेल्ले ते सगळे वाटेर आनी आमी पैन करून गेल्ल्या त्या सर लोकांच्या देशांत ताणें आमची जतन घेतल्या. देखून आमी सर्वेस्पराची सेवा करतल्या कित्याक तो आमचो देव. देवाचे उतर हे देवाचे ओळखार साकून पळया सर्वेस्पर कितलो स्वादी गोड. साकून पळया सर्वेस्पर कितलो स्वादी गोड. सर्वेस्पराक हांव सदांच दिन वाचतलो, ताची वाकन स्तुती कळनासता म्हज्या वोंटांचेर आसतली. सर्वेस्परा वरवीं म्हज्या आत्म्याक वडवीक मेळटा. हे आयकून दुबळ्या धाकट्यान संतोषा. साकून पळया सर्वेस्पर कितलो स्वादी गोड. सर्वेस्पराचे दोळे नितीवंतांचेर आसात आनी ताचे कान ताच्या उल्याक उक्ते आसात. सर्वेस्पर खोट्या मनशांक पाट करता. संवसारांत तांचो उगडास आळवून सोडता. साकून पळया सर्वेस्पर कितलो स्वादी गोड. नितीवंतांचे बोबेक सर्वेस्पर कान दिता आनी सर्वय कश्टान वरांतलीं तांकां निवारता. खंती दुखीन बारवतल्यांक सोमी लागींच आसा. बरवसो खणलेल्यांक हात दिवन तो उखलता. साकून पळया सर्वेस्पर कितलो स्वादी गोड. साकून पळया सर्वेस्पर कितलो स्वादी गोड. सांत पावलान एफेसकारांक बरयल्ल्या पत्रांतलें वाचप. बाबा भयणीनो, क्रिस्तांत तुमकां आसा त्या अभिमाना खातीर एकामेकाक काळजी जावन चला. पत्नींनी आपल्या पत्नीक सुम्याचेच काळ जाल्ले बरी काळ जावंक चलत जाय. कित्याक जसो क्रिस्त कुडीचो म्हणजे पवित्र सभेचो तारक आनी मस्तक, तसोच पती आपल्या पत्नीचो मस्तक. आनी जशी पवित्र सभा क्रिस्ताक काळ जाता तशेंच पत्नीने सरसंगतीने आपल्या पतीक काळ जाय. पत्नीनो, क्रिस्तान पवित्र सभेचो मोग केलो तसो तुमी तुमच्या पत्नीचो मोग करा. पवित्र सभा तिबो मीर वा दुसरे कसल्यांचो आब नासतना पवित्र आनी कथावेने जावच्याक आनी महिमेन पर जालेले एक कानीक आपणाक जावच्याक क्रिस्तान तिका उदकान आनी उतरान धुवन शुद्ध केली आनी पवित्र केली आनी ताणें आपणाक तिका ओपून दिलो. हेच बरी पत्नीन जसो आपल्या कुडीचो ते मोग करतात तशें आपल्या पत्नीचो मोग करीत जाय. आपल्या पत्नीचो मोग करता तो आपणाचोच मोग करता.
कोणी मनीस केदेंच आपल्या कुडीचो द्वेष करिना, बदलाक तिचे तो पालन पोषण करता. पवित्र सभे की क्रिस्त हेच बरी चलयता. आमी ताचे कुडीचे सांदे. पवित्र पुस्तक म्हणलेलें आसा, दादलो आपल्या आवय बापायक सांगतलो आनी आपले पत्नी थंय एकवटतलो. ती दोगांय एक कूड जातली. हे व्हड गुटाची सत. क्रिस्ताक आनी पवित्र सभेक ती लग्न जाता म्हणून हांव सांगता. देवाचे उतर हे देवाचे व्हड उपकार. उद्गार. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. तुझी उतरां सुम्या आत्मो आनी जिवी, सासणीक जिवी दिता ती उतरां तुजेच लागीं आसा. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. जुआं प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमान तुका येसोम्या. कफरनावाच्या सिनागोगांत जेजू शिकोवन आसतना ताच्या शिश्यां मदले साबार जण हें आयकोन म्हणाले, हें उलोवणें विपरीत जालें. तें आयकोंक कोणाक जायत? ह्या विशयांतच आपणाचे शिस गुणगुणोन आसात म्हूण जेजू समजलो आनी तांकां म्हणालो, हें आयकोन तुमचो भावार्थ धंडळ्ळो वे? तर मनशा पुताक पयलो आसले कडेन सोडून पाटी वेतना पळयशा जाल्यार तुमी कितें म्हणशात? जीव दिवचो प्रेरक आत्म्यान मनीस खंयच्याकय उपकाराना. हांव तुमचे लागीं उलयलां ती उतरां आत्मीक जीव दिवची. तरी तुमचे मदें आसात थोडे सत्मानिनांत तसले. सत्मानिनांतलेले कोण आनी आपणाक विश्वास घेतान पराधीन करतलो कोण म्हूण जेजू सुरवेर थावनूच जानासलो. आनी परत्यान तो म्हणालो, देखूनच हांवें तुमकां सांगलें, बापान तें दिल्लें देणें दिल्लें करीत कोणूच म्हजे सरसी येवंक शकना. हाचे उपरांत जेजूच्या शिसां भितरले साबार जण ताचो सांगात सांडून पाटीं परतले. तवळ 12 जाणांक जेजून म्हळें, तुमी वचोंक सोदतात? सिमोन पेद्रून ताका जाप दिली, सोम्या, आमी कोणा सरसी वचों? तुजे लागीं आसात उतरां सासणीक जिविताचीं. तुमचो देवाचो भगवंत म्हूण आमी सतमानलां आनी आमकां खात्री आसा. देवाचे उतर हे वखणी तुका क्रिस्ता. भोवमोगाचे न्हू, खंयच्या संगतींनी आमी आकर्शीत जाता तेच संगती आमी विंचता. आनी कसले संगती आमी विंचता तेच परी आमचें जिवीत जाता. Our life becomes according to our choices. आयच्या पयल्या वाचपांत यहोशुआ प्रवादी इस्रायलच्या सर लोकांक सांगाता घालता विशेश जावन तांच्या फुडाऱ्यांक, आनी तांकां एक सवाल तो करता. म्हणजे तांकां एक विंचवण करूंक तो उलो दिता. कित्याक तितल्या भितर इस्रायल परजा बसयल्या गांवाक येवन पावल्या जोशुआच्या मुखेलपणाखाल. तांकां सगळ्यांक देवान बसयलेलो गांव वांटे करून दिला. आनी त्या गांवांत तांणी जियेत आसतना
तांणी एक विंसवण करूंक आसा, एक दृढ निर्धार तांणी घेवंक आसा. आनी ह्या विशयांत जोशुआ तांचे लागीं उलयता. यहोशुआचो बूक 20 आनी 4 15 बोड. यहोशुआ चॅप्टर 24 वर्स 15. पूण तुमी सर्वेस्पराची सेवा करिना जाल्यार कोणाची सेवा करूंक तुमी कुशी व्हरतात म्हूण आज निर्धार करा. आज एक दृढ निर्धार तुम्ही घेया. सर्वेस्परा खऱ्या देवाचे मात्र तुम्ही आराधन करतात की वा तुम्ही अन्य देवा फाटल्यान वेतात, या फितीसपणा फाटल्यान वेतात, या संवसारी रितीन तुम्ही जियेतात. हाच्या विशयांत एक दृढ निर्धार तुम्ही आजच हाती घेया. एकलो तरणाटो भुरगो आसलो, म्हणजे 12 वर्सांचो. ताज्या आवयन ताका सवाल केले, तूं व्हड जाल्या उपरांत कितें जाताय पुता. हें सवाल ताका परतून परतून ताच्या नियाळाक आयलें. तो मागणें करूंक लागलो देवा लागीं आनी ताच्या मोगाच्या मरियेमायेत लागीं. आनी मरियेमायेचें दर्शन ताका जालें. आनी मरियेमायेन ताका 2 कुरव दाखयले. एक कुरव धवो परजळीत महिमेचो कुरव आनी एक तांबडो परजळीक कुरव. धवो कुरव जावन आसा निश्कळपणाचो, पवित्रपणाचो, जिवीत जियेल्ल्यांक मेळचो तसलो तो मानाचो कुरव. मारतेर मरतल्यांक मेळचो तो परजळीक महिमेचो कुरव, तो तांबडो कुरव. हाच्या मदें एक तूं विंसवण कर म्हणून ताच्या दैवीक मायेन ताका म्हळें. आनी ह्या भुरग्यान विंसवण करता आसतना खंयची एक कुरव ताणें विंसलो ना. बगार ताणें मरियेमायेक म्हळें, हांव 2 कुरव विंसतां. आनी तो व्हड जाता आसतना तो फ्रांसिस्कन मिशनरी जावंक आकर्शीत जालो. फ्रांसिस्कन मेळाक तो भरती जालो. थंयसर सेमिनरीन शिकलो आनी उपरांत फादराप जाता आसतना तो थंयसर PhD शिकप शिकता. भोव उंच शिकप शिकता रोमाच्या नांवार्दीक ग्रेगरियन युनिवर्सिटींतावन, ग्रेगरियन इन्स्टिट्यूटांतावन, त्या संस्थेंतावन तो शिकता 2 PhD. फिलॉसॉफीची, तत्वशास्त्राची आनी थियोलॉजीची, देवशास्त्राची. आनी तो ताच्या जिवितांत आकर्शीत जाता मिडिया मुखांत्र, संपर्क साधना मुखांत्र सुवार्ता प्रगट करच्याक. रेडिओ मुखांत्र आनी प्रिंट मिडिया, छाप्याच्या माध्यमा मुखान. आनी हो तसो वावर ताका आमच्या भारताच्या केरळाक हाडटा. आनी तशेंच तो जापानाक वता, थंयसरी तो वावर करता. ताच्या रजेच्या दिसांनी तो फाटीं आपल्या माय गांवाक, जर्मनीक ह्या लागसार आसल्या त्या पोलंडाक, थंयसर तो पावता. आनी त्या काळार नाझी विस्तारून आसलें. आज तालिबानाचो प्रभाव थंयसर अफगानिस्तानांत विशेश येता. त्याच रितीची परिस्थिती आसली आनी दुसरें महाझुज सुरू जाल्लें. आनी नाझींनी हाका एक विंसवण करूंक अवकाश दिलो. तुजी नागरिकता कितें. ह्या तरणाट्याचो बापूय जर्मनीचो जावन आसलो आनी ताची आवय पोलंडाची स्लाव कुळयेची. ताणें विंसवण करयेचें आसलें जर्मनीचो म्हणलें जाल्यार ताका कसलेच बाधक जायनातलें, कसलेच दगदोणी मेळनातली, कसलेच कस ताका मेळनातले. पूण तो विंसवण करता पोलंडाचो म्हूण सांगूंक एक स्लाव गांवचो, स्लाव कुळयेचो एक क्रिस्तांव म्हणून. देखून ताका विशेश दगदोणी मेळटा. त्या दगदोणे सयत ताच्या माध्यमाचें छाप्याचें तें प्रेस. थंयसर त्या काळार दगदोणी भोगतल्यांक, कश्टतल्यांक आनी विशेश जावन जायते जाणां जेलान गेल्ल्या वेळार अनाथ जाल्ल्या भुरग्यांक आनी अनाथ जाल्ल्या स्त्रियांक, कश्टतल्यांक आसरो जावन तो बदलिता आनी तांची सेवा करता. आनी अशें ताणें सेवा करची विंसवण केल्ल्यान ताका धर्न बंदन घालतात आनी विशेश ताका कश्ट दितात. आनी त्या काळार गॅस चेंबर्स आसले आनी विशेश दगदोणी आसली. हावसीस म्हणटात. हावसीस म्हणजे तसली ते जैलां त्या जाग्यार गोलगोतार म्हणल्यार त्या पर्वताचेर समिया जेजू कुर्सायल्या बरी त्या हावसीस म्हणल्यार त्या जैलांनी नासी विरोधी आसल्या सगळ्यांक कश्ट दिले आनी गॅस चेंबरांत लगाड काडले. थंयसर कैद्यांक, बंद्यांक मनजाती गेल्ल्या बरी राशींनी ल्हान कुडांनी घालतले आनी तसल्या कुडांनी ह्या तरणाट्यान वेळ खर्चिचो पडलो. आनी थंयसर आसता आसतना थंयसर कोणाकी फाशीक व्हरचें जाल्यार कोर्टींत फाशीची शिक्षा जाल्या उपरांत फाशीक व्हरनातले. ते चिटी काडटले. आसल्या कैदींची सगळीं नांवां घाल चिटी काडटले. मेळलेल्या चिटींत आयलेल्यांची नांवां उलोवन तांकां फाशीक व्हरतले. थंयसर चिटी काडटा आसतना 10 नांवां आयलीं. 10 नांवां वाचून सांगता आसतना थंयसर आसलो एकलो खासारी दादलो भियान थरथरलो
रडलो, भोब मारींक लागलो, म्हजी बायल म्हजी भुरगीं. ताजें रडणें आयकून हो भुरगो तरणाटो जाल्लो पाद्र्याक तो एक विनसवण करता, हांव त्या काजारी दादल्याचो स्थान घेता. ताणें त्या जैलाच्या अधिकारीक म्हळें, हांव त्या मनशाच्या जाग्यार मरोंक आशेतां, ताका सोडा, ताका बायल भुरगीं आसात. ताणें ताच्या जिवितांत एक विनसवण केली आनी त्या प्रकार ताका व्हरून काळोखाच्या कुडांत हेरां 10 जाणां सांगाता घालें. आनी थंयसर आसली किंकराट्यो, बोबो, गाळी, शिराप, वायट उतरां. आनी तसल्या मदें हो व्यक्ती निर्धार घेता, हांव शांतपणी मोरयेमायेच्या दर्शनान जियेतां, देवा बापाच्या दर्शनान जियेतां, सर्गींच्या दर्शनान जियेतां. काळोखांत सयत देवाच्या हाजरपणाचो उजवाड ताका आसलो. शांत प्रशांतपणी फाशेच्या खांब्याक तो वेता आनी म्हणजे थंयसर गॅस चॅम्बरांत तो थंयसर मार्तीर मरता. आनी तुमी जाणात ताचें नांव मॅक्समिलियन कॉल्बे. ऑगस्टाच्या 14 तारखेर आमी ताचो उडास काडलो. आमी आमच्या संवसारी जिवितांत आमी पळयता कोण कसले विनसवणी करता तसलें जिवीत तांचें जाता. महात्मा गांधीन आज एक महात्मा जाला जाल्यार तसले विनसवणी ताणें केल्यो. अब्दुल कलाम भारताचो आदलो प्रेसिडेंट, ताणें केल्ल्या विनसवणे प्रकार वर्तें जिवीत ताचें जालें. मदर तेरेझान केल्ल्या विनसवणे प्रमाणे वर्तें जिवीत तिचें जालें. नेल्सन मंडेला वा कोणी नांवार्दीक मनीस, तांणी केल्ल्या विनसवणे प्रमाणे तांचें जिवीत जालें. देखून आयच्या पयल्या वाचपांत यहोशुआ इस्रायल लोकांक बसयल्या गांवांत स्पश्ट करता, कसली विनसवण करून तुमी आशेतात. तुमचे पुर्वज जॉर्दानीचे पलतडी कितें करनासले. यहोशुआचो बूक 20:4 दुसरी ओळ. यहोशुआ चॅप्टर 24 वर्स 2. तेन्ना योशुआन सगळ्या लोकांक म्हळें, सर्वेस्पर इस्रायलाचो देव अशें सांगता, पुरातन काळार तुमचे पुर्वज न्हंयचे पलतडी वस्ती करून आसले आनी ते परके देवाची सेवा करतले. ह्या पुर्वजां पैकी अब्रामाचो आनी नाहोराचो बापूय तेरा एकलो. अब्राहमाक सर्वेस्पर देवान म्हळें, भायर सर तुज्या माय गांवांतलो, भायर सर तुज्या दायजा गोत्रा मदलो, भायर सर तुज्या आवय बापायच्या घरांतलो. म्हणजे तुज्या पुर्वजां पैकी आसल्या त्या अंधविश्वासांत, तांच्या रिती रिवाजींतावन, तांच्या बोंब्या पुजातावन, तांच्या मुर्ती पुजातावन, तांच्या पितीसपणाच्या त्या जिवितांतावन तूं भायर सर. आतां जोशुआ इस्रायल लोकांक म्हणटा, इजिप्तांतावन भायर येवन बसयल्या गांवाक येवन पावल्यार पावना, तुमी तुमच्या पुर्वजांच्या रिती रिवाजी थावन भायर येवन देवाच्या भुरग्यांचें जिवीत तुमी जियेचें. बोंब्या पुजा, मुर्ती पुजा, फितीसपणां ह्या विशयांत हांवें कॅटेकिझम ऑफ द कॅथलीक चर्च CCC वाचता आसतना म्हाका मेळिल्ली शिकवण ही जावन आसा. 2113 2113. Idolatry not only refers to false pagan worship, it remains a constant temptation to faith. बोंब्या पुजा, मुर्ती पुजा. थोड्या दिसा पयलें हांव पयण करता आसतना हांगासरच एका फिरगजेंत एकल्यान बोंब्यांक समर्पिल्लें देवूळ बांदलां. खंयच्याय धर्माच्यांनी एका क्रिस्तांवान. आनी थंय नांवार्दीक दलान थोड्यांनी फोन करून म्हाका विचारलें, फादर तांणी कशें तें देवूळ बांदचें. हांवें तांकां सांगूंक प्रयत्न केलें, देव आमकां एक विनसवण करूंक आमकां स्वातंत्र्य दिता, सुडका दिता. आमी विनसियेत जिवीत या मरण, सर्ग या खर्ग, सासनीक जिवीत या सासनीक ख्यास्त आमी विनसियेत. ताणें विंसलां बोंब्या पुजा, मुर्ती पुजा, सैतानाचें आराधन. ताणें विंसलां पयशे, ताचेंच देवाळ म्हळ्यार ताकाच जाय जाल्ल्या बरी, ताकाच आपणाकच ताणें देव करचो. मुर्ती थंय देव ना, बोंब्यान थंय देव ना, त्या देवाळान देव ना, आपणाकच देव करून घेवचो. ताका जाय जाल्ल्या बरी खंयच्याय धर्माक सयत सर्वनासतना आपणाचोच एक धर्म म्हणून ताणें जियोवचें. असलें एक वंदवणी वडणी मनशाक निरंतर येता. देखून मुंदरसून कॅटेकिझम ऑफ द कॅथलीक चर्च म्हणटा, आयडोलेट्री कन्सिस्ट इन डिविनायझींग वॉट इज नॉट गॉड. जे कितें देव न्हय ते रचना, ताकाच देव करचें. मॅन कमिट्स अडल्टरी
whenever he honors or reveres creatures in place of God, whether this be God or demon. For example, Satanism, power, pleasure, race, ancestors, money, etc. आनी जेजू आमकां म्हणटा मातेवाच्या वांजेलान 6व्या वसरांत, तुमी देवाची आनी देवसाराची दोगांयची पुजा करूंक जायना. एकल्याक तुमी सांडतल्यात, एकल्याचो तुमी मोग करतल्यात. एकच देवाक सांडतल्यात आनी देवसाराचो मोग करतले, या देवसारा सांडतल्यात, या देवाचो मोग करतल्यात. आनी हांगासर आमी करच्या त्या विंचवण्या प्रमाणे जें कितें घडचें आसा ताका आमी फूड करचें पडटलें. दानियल प्रवादीच्या बुकांत आमी वाचता शाद्राक, माशाक आनी अबेदनगो विशान तांकां ते गाय की मुर्तेचें आराधन करूंक वत्तड घालो नेबुखडनेझार रायान ताच्या अधिकाऱ्यांक सांगून व्हड एक उज्याचें आंकडें गेलें. ह्या त्या जाणां शाद्राक, मेशाक आनी अबेदनगोक आपयलें आनी तांकां म्हळें, तुमी थंयसर घंटीचो आवाज, ढोलीचो आवाज आनी संगीताचो आवाज तुमकां आयको मेळटच. तुमी हांगासर उबारलेल्या व्हड मुर्तीचें, आनी ती मुर्ती जावंतली नेबुखडनेझार रायाचीच, त्या मुर्तीक सरपडून तुमी नमस्कार करी जाय, ना जाल्यार तुमकां हात पांय बांदून त्या उज्याच्या आंकट्यांत उडयतले. कोण तुमचें संरक्षण करतलो? येद्या व्हडल्या आपायाच्या समोर सयत ते तरणाटे कितें जबाब दितात? 3ऱ्या वसरान 16व्या वळीर तुमी आयका. डेनियल चॅप्टर 3 वर्स 16. शद्राक, मेशाक आनी अबेदेनेगो हांणी रायाक जाप दिली, नेबुकदनेझारा, हाचे विशीं आमी तुका जाप दिवची गरज ना. आमी सेवा करता, तो आमचो देव जळत्या उज्याच्या आंकड्यांतले आनी तुज्या हातांतले आमकां निवारूंक शकता जाल्यार राया, तो आमकां निवारूंक. मोगाच्यान तांकां आसा तें धैर्य. नीज देव खरो देव आसा आनी तो नीज खरो देव आमकां खंडीत जावन बचाव करतलो आनी बचाव करतलोच. जर तर तो बचाव करिना जाल्यार म्हणजे ताजी मांडावळ बचाव करिनासतना उज्यांत आमी उलपा जाय म्हणून देवाची मांडावळ तर ती आमी स्विकार करता. देखून मुंदरसून ते म्हणटात, पूण तो निवारिना जाय जाल्यार राया, हे तूं जाणा जा, आमी तुज्या देवाची सेवा करचे ना. पळया तांचें धैर्य. असल मोगाच्यान निर्धार घेवंक तूं तयार आसाय गी. जेजून सयत आपल्या शिसांक स्पश्टरांनी सारलें, तुमी सण वेतात गी. जायतो लोक सण गेलो म्हाका. जर तर बापान तुमकां विसलां, तुमी बापाक विसी जाय. आज मोगाच्यान आमी एक निर्धार घे जाय. आमकां जाय गी नीज खरो देव. आमकां जाय त्यो मुर्त्यो, या बॉम्बी पुजा, या पितीसपणां हात वचचें, हणेपरा वचचें, जाताका सांगचें, या जाताका ताका आयकोवचें, या बोलमें सांगचें, बोलमें आयकोवचें, ताजेर पत्योवचें आनी खंयच्या पितीसपणांत आयकोवचें. समया जेजूची सवाल मोगाच्यान म्हाका आनी तुमकां जावन आसा. 60 आनी 7 वळीर. तवळ 12 जाणांक जेजून म्हळें, तुमी वचोंक सोदतात? तुमी वचोंक सोदतात गी. आनी कितें जबाब दिली तांणी? सिमोन पेद्रून ताका जाप दिली, सोम्या, आमी कोण आसची वचों? तुजे लागीं आसात उतरां सासणीक जिविताची. कोणा लागीं वचों सोम्या? तुजे लागीं आसात उतरां सासण जिविताची. पेद्रून आनी ताच्या सांगात्यांनी मोगाच्यान एक दृढ निर्धार घेतलो. तांणी एक बरी विंचवण तांणी केली तांच्या जिवितांत. आमी सोम्या जेजूचो मात्र पाटलाव करतल्या. एकलो तरणाटो येवन सोम्या जेजू लागीं विचारता, बरें मेस्त्री, सासण जिवीत जोडीचें जाल्यार आमी कितें करीत जाय? समी जेजू ताका म्हणटा, म्हाका बरो म्हणा नाका. कित्याक समी जेजू बरो न्ही गी? न्हय, जेजू बरोच. पूण जेजू ताका स्पश्ट करता, तुवें जर तर देवाचे उपादेश पाळल्या तक्षण तूं बरो जायनाय. तुजेच तकीन तुवें बरो जावचें न्ही. देवा बापान तुका विंचलां. देव मात्र बरो. त्या देवान तुका विंचलां जाल्यार तुवें देवाक विंची जाय. कशें विंचचें? समिया जेजूचो पाटलाव करी जाय. देखून समिया जेजून उपरांत ताका सांगलें, तुजें आसलें सगळें वीक आनी म्हजो पाटलाव कर. मोगाच्यान आमी देवान रचलेल्या वस्तूंची पुजा करची, आराधन करची न्ही. त्या वस्तूंनी आसा सकत, गुड्यान जावं दी, त्या तळ्यान जावं दी, त्या उदकान जावं दी, त्या मनजातीन जावं दी. ह्या प्रकृतीच्या जायत्या संगतींनी जायती सकत आसा. ती सकत सगळी देवाची आनी सगळ्या सक्तेचें मूळ जावन आसल्या देवाचें मात्र आमी आराधन करी जाय. ताची मात्र आमी स्तुती करी जाय. जेजून सांगता आसतना जायत्या लोकांक तें समजोना. समिया जेजून स्पश्टरान तांकां सांगलें, मनशा पुताचें मांस खेल्ल्या शिवाय, ताचें रगत पियेल्या शिवाय तुमचे थंय जीव आसचो ना.
50 आनी 3 वळीर आनी उपरांत 50 आनी 5 वळीर स्वामी जेजू स्पश्टपणान सांगता म्हजें मांस खरें खाण म्हजें रगत खरें पिवण. हें आयकल्लेच लोक ताका सोण गेलो, कित्याक तांकां समजूंक जालें ना जुदेवांक कशें ह्या तरणाट्या मनशाचें मांस खावचें रगत पिवचें. देखून स्वामी जेजू तांकां स्पश्ट करता हेच्या वांजेलांत जें कितें येवकरिस्ती म्हणून 60 आनी 3 वळीर वर्स 63 जीव दिवचो प्रेरकत्म्यान जीव दिवचो मोगाच्यान प्रेरकत्म्यान मनीस खंयच्याकी उपकार मनीस खंयच्याकी उपकाराना. मनीस म्हणजे मोगाच्यान इंग्लिशांत आमी वाचता आसतना ताचो सारको अर्थ आमकां समजता. फ्लॅश इज ऑफ नो यूज नो गूड. फ्लॅश म्हळ्यार मांस खावचें म्हळ्यार मन जातीचें मांस आमी खाता तशें आमी मांस खावचें न्ही. जेजू म्हणटा प्रेरकत्म्यान जीव दिवचो प्रेरकत्म्यान. सोम्या जेजूचो जीव आमी आपणावचो, ताचो आत्मा आमी आपणावचो, ताच्या आत्म्यान आमी जियोवचें. आमचे हर एक बेस विशेश जावन काजारी जिवीत आनी कुटुंब जिवीत त्या प्रकार जियेचें. देखून आयच्या दुसऱ्या वाचपांत पवित्र सभा कितल्या आपुरब्यान आमकां शिकोवण दिता. एफेसकारां बरयल्ल्या पत्रांत त्या 5व्या अवसरांत 20 आनी 1 वळीर एफेसियन्स चॅप्टर 5 वर्स 21 क्रिस्तांतय तुमकां आसा त्या अभिमाना खातीर एकामेका कल्ती जावन चला. मोगाचें न्हू क्रिस्तांतय तुमकां आसच्या त्या अभिमाना खातीर. सोम्याचो आमी पाटलाव करता. सोम्या थंय आमकां कम्युनियन कोमयाव एकवट आसा. देखून एकामेकाक एका कम्युनिटींत एका रिलिजियस कॉंग्रिगेशनांत सांगता आसल्यार केवळ वडिलांनी सांगलेत ल्हानांनी आयकोवचें न्ही. ल्हानांनी आनी वडिलांनी सांगता मेळोन देवाक आयकोवचें. आमी खालतें जायचें एकामेकाक. घोवान बायले खालतें जायचें, बायलेन घोवाक खालतें जायचें, आवय बापायनी भुरग्यांक खालतें जायचें, भुरग्यान वडिलांक सगळ्यांनी सांगता मेळोन देवाच्या उतरांक खालतें जायचें. परबेन कुटुंबा जिवीत मांडून हाडिचें. देखून केवळ संवसारी रितीन आमी ग्रेस जाल्यार जायना. देखून आमच्या भुरग्यांच्या काळजांत, आमच्या तरणाट्याच्या काळजांत, आमच्या प्रायवंताच्या सयत काळजांत घाली जाय आमी घेवचो तो निर्धार. न्ही खंय संवसारी रितीन आमी ग्रेस जायचें, अधिकार आनी संवसारी वस्तू आमकां जाय जाय. आमी सासण जिवीत जियेचें आनी अशें आमचें जिवीत संवसारी रितीन आनी सासणीक जिवीत रितीन आमी यशस्वीचें आनी महिमेचें करून घेवया. बापाचें आनी पुताचें आनी पवित्र आत्म्याचें नांवी आमेन. आमी सर उबे रावया आनी आमचो भावार्थ एका निजा देवाती आमी उसारया. सतमंता देवाक सरपदेदरा बापा सर्ग आनी प्रतिमेच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सम्याक जो पवित्र आत्म्यावरी गर्भे संभवलो, अहंकार मर्यादान जल्मलो, पोंस पिलाताका ताणें कससले, ताका कुर्सार चडलो, तो मेलो आनी ताका निके पेलो, तो मेल्या मदें देवलो, तिसरे दिसा मेल्यांतलो परतून जिवान जालो, सरकार चडलो, सरपदेदा देवपाच्या उजव्या बसला, थंयतां जुयांची मेल्यांची सटी करूं येतलो. सतमंता पवित्र आत्म्या कातोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकता, पातकांचें भक्ताणें, कुडीचें जिवानपण, ससनाचें जिवीत आमेन. विशेश जावन आमी मागीं आमच्या पापसाहेबा पासत, कार्दिनाला पासत, बिस्पां पासत, सर रिलिजियस फुडाऱ्यां पासत तांणी तांच्या जिवितांत सारक्या संगतींत सासनाक बाळच्या संगतींत आकर्शीत जावंक आनी सासनाच्या जिविताचे संगतीची विंसवण तांणी करच्या. आमी मागया सर कुटुंबा खातीर आनी कुटुंबाच्या वडिलां खातीर तांणी कुटुंबांत आदर्श आवय बापूय तांणी जावच्याक. भुरग्यां खातीर आनी प्रायवंतां खातीर कुटुंबाच्या सर संद्यां खातीर मागया सांगाता मेळोन तांणी एकामेकाक खालती जावं, एकामेका माया मोगान जियोंक आनी सगळें कुटुंबूच सासनाच्या जिविताचे विंसवणी तांणी करच्या. आनी विशेश जावन पिडेस्तां खातीर कश्ट जाल्या पासत आमी मागया. कोवीड-19 वरवीं कश्ट जाल्या पासत आनी इतर पिडे वरवीं कश्ट जाल्या पासत, काम नातल्या पासत, सर तरांच्या समस्यांक तात्वाराक वळख जाल्ल्या पासत मागता आसतना आमच्या सरलेल्या मालगड्यां पासत पुलकतल्या आत्म्या पासत आमी मागया. आनी भेटवणीचें गीत गायता आसतना सर त्या सवा उंड्या आनी वायना सवें सर्गींच्या देवा बापाक आमी समर्पण दिवया. Gisunko C23 page 103. काणिको बापा हाडून आयल्या स्वीकार कर म्हणून परत सर्व समचे तुका मी दिता सगळी सामका घे म्हूण मागता. गोवाचो उंडो दाकाचो वायन भेटयता तुका येरसनारा करती दायेन
वासाचे खाण मागता आमी सर्वेस्परा. भावा भयणीनो, आमी बेटोवचें हें मेसाचें बलिदान सर आमच्या गरजा आनी त्या सवें आमच्या जिविताच्या समर्पणा सवें आमी करच्या विंसवण्या सवें सर पदवीदार देव बापाक मानता तसलें जावं दी म्हण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनांतले महिमे आमच्या नकपसुबेच्या आदाराक सर्वेस्पर मानून घे. सर्वेस्परा एकेस बलये वरवीं आमकां तुजी आपणायलेली परजाक तुवें करून घेतली. दयाळपणी तुज्या पवित्र सभेक एकवटांत आनी शांतीन सांबाळ हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सवें आसो. तुमचे सवे आसो. आमची काळजां उभारुया. आमी ती सर्वेस्परातय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवा धिनवासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सरपदेदारा आनी सासणाच्या देवा आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. आमच्या अस्कत पातकी सैंबाक तुवें तुज्या गणीत पदवेचो आधार दिलोय. पूण सोडवण आमा मनशांची आमच्या सारक्या एकल्यानच करची. मनशान होगडायलेली इश्टगा तुजी जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं खुद मनशान परतून जोडची. हेस येवजण तुज्या मोगाची आनी तातूंत अदीक परजळता महिमा तुजी. देखून त्याच जेजू उदेशी देवदूतांचो सगळो दळबार संतोषान भरोवन तुजे मुखार तुका वखाणता वयर सरगार. तांचे वाकोणेक आमचे ताळे मेळोन आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. पवित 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 दरबारांचो सर्वेस्पर तूं. सर्गांनी संसार भरला तुज्या वैभवा. सर्गी तुका जय. ओम सर्गी तुका जय. ओम सर्गी तुका जय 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 जय. ओम सर्गी तुका जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय. ओम सर्गी तुका जय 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 जय. ओम सर्गी तुका जय. बापा खरोच तूं पवित्र. तुंच सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्र आत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं दी ती आमकां आमच्या सम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले सुकुशेन कश्ट मरण ससंगवेच्या आदीं सम्या जेजून आपल्या भोव पवित्र हातांनी उडो घेतलो. सर्गींच्या बापा तुका दिन वाचून ताणें तो मोडलो. तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पोवची. म्हज्या सम्या म्हज्या देवा. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स. नव्यानी सासणी खराराचें हें रगत पातकांचें बक्षणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हे म्हज्या उगडासाक करात. म्हज्या सम्या म्हज्या देवा. बावडतासो घोट परगटुया. सोमिया जेजू तुझे मरण आमी समरमता. तुझे पुनर्जीवन आमी
तुझ्या येण्या सोमिया जेजू आम्ही येता. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवांतपणाचो आमी भक्तीपणे उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडूंची कास तुका समर्पिता. तुज्या मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा समेजता पवित्र आत्म्या वरवीं सदांच एकवटान दवर म्हण आमी तुजे लागीं नम्रतेन मागता. सर्वेस्परा अख्ख्या प्रितिमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो तूं उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या भाग्यवान बापा, पिटर पावल आमच्या गोळी बापा आनी समेस्ती ह्या जाकी वर्गा बराबर आमकां तूं प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवांतपणाचो भरवसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भाव भयणीची काकूत कर. कोरोना व्हायरस आनी इतर पिडे वरवीं ह्या दिसांनी अचानक मरण पावल्ल्या समेस्त बसत आमी मागता. पुलगत्रींत आत्म्या बसत आमी मागता. बापा तांकां तुजे इश्टा खातीर मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फाव कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. अहंकार मरी सर्गा संवसाराची राणी, भगवंत जुजेतीचो निश्कळवंत पती, भगवंत धर्मदूत आनी सर काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांती आमकां वांटो दी. तांच्या सांगात आमी तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगाता, त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपदवेदार बापा सर्वंधन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन. त्यास जेजू संगी मेळोन सर्गींच्या बापा लागीं एकवटान आमी मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळ्ळेंत पडोवंक दिनाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटा विघ्नांतल्यान विशेश जावन ह्या कोरोना व्हायरस खरगांतलें, ह्या खरगाच्या बंदड्यांतलें आनी सर तराच्या कश्टा अनवरांतलें तूं आमकां निवार. आमच्या जिवितांत आमकां सवस्त काय दी, दादोसकाय दी, तृप्ती दी. सर्गींचें भाग आनी आमच्या सोडोंदरा जेजू क्रिस्ताचें येणें भरवशान नत्रेकतल्यांक आमकां तुजें उदार काकुतीन सर पातकांतलें विशेश जावन बॉम्ब्या पुजा, मुर्ती पुजा ह्या पितेसपणांतलें तूं सुटय आनी सर्व आकांतांतलें वाठय. कित्याक रजवडकी, पदवी आनी महिमा तुजीच ससनाच्या ससना. समियान जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मभुतांक म्हणी तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी आमकां शांती समाधान दिवन एकवटान सांबाळ. जो जी येता आनी राजवड चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमच्या समिया जेजू क्रिस्ताची शांती समाधान सदांकाल तुमचे सवे आसो. माया मोगाचो करतो शांती समाधान वांटून घेवया. शांती तुमकां. देवाचे शेणी संसाराचे पाप काढतेले आमची काकूट कर. देवाचे शेणी संसाराचे पाप काढतेले आमची काकूत कर. देवाचे शेणिये संसाराचे पाप काढतेले आमकां शांती दी, आमकां शांती दी. हो आमचो स्वामी जेजू क्रिस्त देवाची शेळी संवसाराचें पाप करता ती ह्या शेळयेच्या पवित्र दैवीक जेवणाक आपोवणे मेळलेली आमी सर्व सुभागी. समिया तुवें म्हजे उतरांची म्हाका फावना पूण तुज्या उतरांक म्हाका बारायकी मेळटली. गिसंको D46 ससनाच्या जिवितांत आमकां page सांबाळ. 164. मोच्या काळजा समिया तूं ये, मोगान तुका स्वागत करता. दुर्बळ पिडा
काळीज मुझे नंदन जाऊं ते तुझ्या येण्या उंड्या रूपान तू कांजावून मुझे आत्मी कुशन जाताय उंड्या रूपान तू कांजावून मुझे आत्मी कुशन जाताय सेमच्या तुका पावना म्हाका पूण म्हाका तूं कृपेन भरताय सेमच्या तुका पावना म्हाका पूण म्हाका तूं कृपेन भरताय. अत्रेकाच्या कुमगाराचे मागणे आमी करया दोळे धांपया. म्हज्या उपरांत तुमी म्हणा मोगाळा जेजू मोगळा जेजू तूं भोव पवित्र सक्रामेंतांत तूं भोव पवित्र साक्रामेंतांत खरोच हजर आसाय खरोच हजार म्हूण हांव पाती येता. म्हूण हांव पाती हांव चड वस्तूंक प्रास हांव चड वचून तुजो चड मोग करता तुजो चड मोग करता आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत घेवंक आशेता. आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत घेवंक जेजू ह्या घडये जेजू ह्या घडये तुका हांवें पवित्र सक्रामेंतांत तुका हांवें पवित्र घेवंक असाध्य तरी घेवंक असाध्य तरी आत्मीक रितीन आत्मीक म्हज्या रितीन काळजांत तूं ये. म्हज्या काळजांत तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हणून पातयेवन तूं म्हज्या काळजांत आसा हांव तुका वेंगून धरता हांव तुका वेंगून धरता आनी हांव तुजे थंय आनी हांव तुजे संपूर्ण एकवटी जाता. संपूर्ण एकवटी जाता. म्हज्या जिवितांत म्हज्या जिवितांत बऱ्या संगती थंय आकर्शीत जावंक बऱ्या संगतींत आकर्शीत जावं सासनाक बाळच्या वस्तूंची सत्साक बळच्या वस्तूची विणसवण करूंक विसवण करून म्हाका तूं कृपा दी. म्हाका तूं कृपा तुजे तावन केदिंगच तुजे दावन केदींग हांवें पयस सरोंक हांवें पयस म्हाका सोडी नाका. म्हाका सोडी नाका. आमेन. आमेन. प्रार्थोया. सर्गींच्या बापा तुवें काकुळतीन आमकां दिल्लें जेजूचें मांस आनी रगत आमच्या पिडेस्त आत्म्याक भरपूर भलायकी दिवं आनी सगळें आमचें जिवीत तुका मानता तसलें जावच्याक आमच्या काळजांची कृपा अधीक आनी अधीक वाडय. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवे. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो तुमचे सोबे आसो आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वसोन येयात क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडता. देवाचे व्हड उपकार. निमाणे गीत F3 पेज 218. शांतीन तुझे वेतां सोम्या जियोंक शुभ वार्ता मोग तुजो प्रगटूंक दर्या दी तुजी कृपा दी तुजी कृपा. उंडो मोडून तुका सेवून सोम्या मी वेता मास्तूचे कावन रगत पियोन पयनारी सता पयनाकां तुवें आमकां लाभयलाय तुका दिन वाचता. शांतीन तुजी शुभ वार्ता संसार गाजयता संसार गाजयता संसार गाजयता. हरगा तुका आमच्या सोम्या महिमा जावं तुका बरवोसो आमचो तुम सोम्या लालयता तुका. सोडवून दारा संसाराच्या पातकी मनशाच्या काळजांनी आमच्या सदा सदा राया सर्गींच्या राया सर्गींच्या रायाच्या सर्गींच्या. शांतीन तुजे वेतां सोम्या भियोंक शुभ वार्ता मोग तुजो प्रगटूंक दर्या दी तुजी कृपा दी तुजी कृपा. मुखाळ पुत्रा सोवे हांव कार मरी आशिर्वाद आमकां. मग येवन कुर्साचे कुरवेन निवर आमकां आमचे देवा आमच्या दुस्मनांतले
बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन.